कुट्टाळे मतदारसंघातल्या वट्ट 7 पंचायतींनी वेंचणुको जावपाच्यो आसात। सांकवाळे 56, केळशी 20, वेलसांव इजोळशी 17, कुट्टाळे 35, चिखले 36, कांसावले 25, चिकोळणा 22 उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात, अशी माहिती मुरगांव मामलेदार सतीश प्रभू हांणी दिल्या। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। डिटेल रिपोर्ट आमचो कॅन्डिडेट्स फॉर मोरमुगांव पंचायत इलेक्शन 2017 7 पंचायतींतल्यो पयली पंचायत सांकवाळ नॉमिनेशन 108 आयली, 5 रिजेक्ट जाली, 34 विड्रॉ जाली आनी कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट 56। दुसरी केळशी 28 नॉमिनेशन आशिल्ली, तातूंतली 5 विड्रॉ जाली आनी 20 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट उरले तातूंत भितर। तशेंच वेलसांव हाका 34 नॉमिनेशन्स, 10 विड्रॉ जाल्यात आनी 17 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट। कोठ्ठाळी 53 नॉमिनेशन, 6 विड्रॉन आनी 35 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट। चिखली 56 नॉमिनेशन, 7 विड्रॉन आनी 36 कॅन्डिडेट। कांसावली 39 नॉमिनेशन, 5 विड्रॉ आनी 25 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट। चिकोळणा पंचायत 30 नॉमिनेशन्स, कोणीच विड्रॉ केले ना आनीक 22 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट। म्हणजे टोटल नॉमिनेशन आमची आशिल्ली 348, 5 तातली रिजेक्ट जाली, 67 विड्रॉ जाली आनी 211 कंटेस्टिंग कॅन्डिडेट आतां रिंगणांत आसात। इन फ्रे 211 अशी स्थिती आमची मोरमुगांव पंचायत इलेक्शनाची। डबल केलें तातूंत कितें केलां आमी, तातूंतलें एक एक्सेप्ट केलां आनी दुसरें आमी एक्सेप्ट आनी डिस्पोज म्हणून हें केल्लें आसा, म्हणजे तें आमी फिगर तातूंत धरनात। म्हणून आमच्या आतां केळशी तुमकां उदाहरण दिलें तशें केळशीक जर 28 नॉमिनेशन आसा, 5 विड्रॉ आनी 20 कंटेस्टिंग उरले, तातूंत कॅन्डिडेट उरले, म्हणजे उरले ते डबल आसा। तातूंत काही लोकांनी डबल फॉर्म भरिल्लीं आसा नॉमिनेशन, ती आमी फक्त एक्सेप्ट करून ती डिस्पोज केल्ली आसा।